2027 वर्सा पुराय बहुमताचे सरकार स्थापन करपाचे भाजपाचे ध्येय असा। 27 सुवातांचेर मात करून 32 सुवातांचेर पावतले अशें विधान भाजपा प्रदेशाध्यक्षान केला। 2027 कोण बाजी मारतलो, कोण कितली सुवातो जिखतलो आणि कोणाची सरकार जातली हे मात वेळच सांगतलो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आम्ही आसात ते गोवा 365 नवीन बँक आणि नवप्रभा ऑफिसां आसात आणि आज आमच्या ऑफिसांत जो बीजेपी पार्टीचो प्रेसिडेंट जो आसा दामू नायक आज विजीट दिले कडेन आसा आणि तेगेली एकच हे आसा की जितली आस्थापन आसा ती कोणाली आसूं त्या आस्थापनां वचून तेंचे फुडें एक इंटरेक्शन करचें, तेंचे विचारून घेवचें म्हणूनच आज तेणी हांगा विजीट दिले कडेन आसा। आमचे फाटल्यान दामू नायक जो आसा वो बसले कडेन आसा आणि आमी तांचे विचारून घेवया की येता 2027 27 काय 32 काय 36 हे जातले ते आज विचारून घेवया, कित्याक हेचे पयलीं तेणी नार दिले कडेन आसा की 27 म्हणून, पूण आतां पळयल्यार कळटा की ते 32 to 35 जातले। आज ह्याच बाबतीत आमी आज दामू नायका कडेन विचारून घेवया की तेका येत्या 2027च्या इलेक्शनाक किती दीस म्हणटले। बीजेपीचे प्रदेश अध्यक्ष जाल्या पासून हांवें सगळ्या हातून भितर क्षेत्रातल्या सगळ्या मनी व्यक्तींक आणि त्या मनशांक मेळप, तांच्या घरांनी किंवा तांच्या आस्थापनांनी ऑफिसांनी वचून तांची चौकशी करप असो एक म्हजो एक सत्र आसा आनी ताजोच भाग म्हणून आयज हांव तुमच्या म्हणजे पणजेच्या कार्यालयान वचप जाता किंवा संपादकांक मेळपय जाता, तांचे बरोबर केन्नाय मेळप म्हणजे मुलाखती आसतल्यो किंवा मन उक्ते करपाक मेळटा। आज चवथीच्या ह्या सगळ्या हातून भितर वेळ काडून हांगसरले मडगांवचे ज्या जाग्याचेर हे पूर्वी पासून इतले पन्ने ऑफिस हांगा आसा थंय येवप, म्हजो आनी पेपराचो संबंद तसो ल्हानपणांतल्यान आसा, म्हणटकीर एक भेट दिवप, तुमची विचारपूस करप। विरोधकांक आपले अस्तित्व आसा हें दाखोवपा खातीर हे प्रयत्न करचेच पडटात, नाजाल्यार विरोधक आसात अशें कांय म्हणचेच ना। एखादे वेळ तांच्यांनी आपल्या वेळावयरचे कितें पळय चलताले ते तांच्यांनी याद करचे। उठसूट लोकांक रस्त्यार येवचे पडटाले त्या वेळाचेर, गोवा बचाव अभियान आसतले, SEZ आसतले किंवा आनी कसले आंदोलन आसताली, रास्ता रोको आसताले, त्या वटेच्यान मायनींग बेल्टांनी एक्सिडेंट जाताले, धर्मगुरू सुद्धा रस्त्यार येवन तांणी सुद्धा रस्त्यार येवन आंदोलनां केल्लीं आसा, कोण लोक अजून विसरूना। पण हांकां एक ते हें आसा आपल्या वेळाचेर आपण सामके सभ्य अशें दाखोवपाचो तो प्रयत्न आसा। सर हेजेचे 2027 म्हणल्यार तुमी वायज वाडटले ना म्हणून आतां हांव परत म्हणना, कित्याक लागून ते आतां 28 म्हणू 32 म्हणू काय म्हाका कळना, म्हणून म्हटलें की मॅक्झिमम आणि आमची 51% मतांची मोख आसा हे आमी म्हणटा। 27 आनी 27 हो आमचो नारो आसा, पण आतां आमी 27च्या पार वतले, 32 आमी पूर्ण बहुमताचेर येवपाक जाय आणि 51% मतदान आमकां येवचें, त्या खातीर सकले स्तरा कडेन पर्यंत वचप। खंय आमी खंय तरी रुसलेले कोण आसात, कोण नाराज आसतले, कोण अशें अनेक जाणां मेळटा आनी ते येवपाक लागले। सगळ्यांत गजाल ती की शेवटी कोण तरी पक्षाचो वडीलधार मनीस जाय पडटा, तांचे मागीरची एक हात ओडपी, बाबा हय जालां कितें अमूक जावना, अमूक जातलें, केन्ना जातलें, फाल्यां जातलें अशें, तर सगळ्यो गोश्टी सगळ्याक सांबाळून भितर वचचें पडटा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख।